तेन्ना आलेले आनी तेन्ना एक धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पडल्यार आपूण पळयता वचोन आमी तूं आनी फाटल्यान वचनाका तेदो म्हणल्यार घरा कोणसो आवाज येयलो आनी सगळें डॅमेज जालें आनी सगळें उदक येवन बी आंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वयरसान जेवण येता म्हणून मावी म्हजी किचनान हाडली आनी हांवें थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली आनी भुरगीं घरा हाडली आयज संडे जावन भुरगीं घरा हाडली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता हालीं जावं आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता असो म्हणून एम.एल.ए. संतोष पामोळकर तेकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशयी सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून आय थँक माय बोथ एम.एल.ए. माय कोर्ताली एम.एल.ए. हातूनवार आनी मुर्मुगांव एम.एल.ए. संतोष पामोळकर एक उलयार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली तलाटी पावलो मामलेदारा कडेन उलयले ते कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्ली आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले सध्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा कितले एरिया डॅमेज जाल्ले किचन मोस्टली किचनाचें डॅमेज जाल्लें आसा फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हण ऐकलां हांवें आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजें फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा तेज्याय घरासून मागीर क्रॅक येयल्ले आसा सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिच्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा सिच्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेल्या फाटल्या निलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा देंवपाक शकता सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर लँडस्लायडान बरी व्हडली फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान फोडलेलीं आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाल्ले आसा आनी ते घरूय मातशे नोड्याचे आसा तेका लागून ती नोडे बी फुटल्या आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा ही हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटान आमी कळयलां आनी आमचे मदें मुर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा तो वास्को सर हांव तेका हांगासर काळजान देव बरें करून लागले ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी फोडपां जी वयर आसा तेका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिच्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना पूण तरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाली तेजी माय किचनान आसली ती किचनान तेन्ना बेगीन ते आवाज येयलो म्हणटा ती भायर सरली ताका लागून ती गाडी सेफ जाली देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली थंय सेफ जाली थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पयलें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेजे घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटले आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनान बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना सो हो विशय तुमी जाणा आसतले ऑलरेडी लँड स्लायडिंगाचो इशू हांवें एसेंब्लीन मारलेलो पब्लीक एटेंशन हाडलेलें लँड क्वेश्चन आवारान मेन्शन केल्लेलें आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट असले इश्यूज आसा पळय थंय डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीनी आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले आसा लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी रुल्स चेंज करून तेंच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जावंक जाय कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागतले जाल्यार ताका लॉंग प्रोसिजर आसा सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी आनी म्हाका दिसता की हो परत जाय जाल्यार आमी परत हांव आनी म्हजो कलीग हातून परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी CM कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू सोनकर कडेन डिस्कस केला डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचेर काम करपाक घेवपाची गरज आसा